Mogala Somya, o vel tuja povitra hatanta mi samar pundita, e madhyam recording ani amchi e study e sangata ami tuja utra taun dhyan kurung vetastana tujo hat amcher ami magtau tuje kurpa amcher magtau tuje presence amcher modhe magtau ani tuje povitratmya tu e shikonchete amka zaim nami sangtau Somya. We are not sufficient of ourselves. Am chesta ki, ami kitakas zai purte asanao, nao ami, tu am ka zai, tu am ka puro, tuja presence am ka cover kurundi, tuja kurpa cover kurundi. Jesu tuja naavanu, ami angasar sangata melliao, ani maktao am che mode, tuja nao, te maimai vat zaundi, povitri zaundi. Povitat mea amca hari eklak amci kalza, amci mona, tuja adina mi kartastana. Tuka amce tei, amca dhyanant, amca ulonyant, ami utar vastastana. Ani te somzon gheon prayatn kartana hari ekant, tuka mahima zaundi mana mi maktau. O vel tuja atata mi samarpan ditau. Povitat mea amce tuzo uzvar tu fankai. Amca kalzant tuzo uzvar fankai. Amca kalzant matint tuja ugda ponam katubui. Tu ca zau maima, bapa, tu ca zau maima, Jesu. E să urmăctau, Jesu, cea bău povitră, navană. Amen. Amen. Ok, sorry for the... Kite illeșe inconvenience am ce zale. Te soma asale laptop problem yung zale, recording mobile problem kurun surukele. So, all that. So, we will continue. Somi amcha sangata somya kade ami samarpun divunu ami ya studyant ami mukar vetastana deus samka kumok korundi okay amche jnan nahi amche technology nahi amche kitens resources te nahi mulle amka samjata ya vela cher tache mukar ami etastana tane mat tane ulung jay tane jiv diung jay tane kam kurung jay amcha mode ani to jaun asa bolvont amso mog corso amka kakul tu dakonu tacha shashwat mogan mukar verso amso somi okay so ami renewal of mind renewing of the mind ya amchi mot novikar chavishant adle poti te kite ami adhyayan kellangi taitan mukar tacha svishant illa sird ritin polonku muji asha jamna sa so amce mona noi cări zei kitea kumile, te savala mi visarundele. Ami porat amcea tia saglea, amce edul măsăr, te ec nove ec, te ec Bible study series of Bible studies, te ami vingad vingad sancti ami shikona să leau. Krista cea mul shikona vishant, Krista cea mul tattva vishant, shisnau cea vishant, ani cări suarte vișanta mi poliile baptismul conacman poliile Crista ci mulșicon câte mulle ami tia vișanta dian kele ani tăcevo prant am ci moatu novi cărți vișanta ani prătiec zâm novi cărți muntasta na ami te Crista ci mulșiconu sat bagant sat santini ti ata puna samulle ami muntasta na amci mort nu vei cărci, ta mostu sanctia sate, mostu sanctia sate, amii hrieca sanctind, Crista cea, și cone permane, amci mortu nu vei cărci zavna sa, ok? Te amii somzat asta na, am ca te sat bag am ca dille te, Crista cei mult și cone asile, te inta un amii aram carn, amii mucare asta na, te o sancti cânca vișeanc, atapnat mulle amii polit asta na, am ca ani kisard आशीर्वाद जता अनकिसर्ड अमी गुंडा एक वसों को साध जता ओके सो अमी किते पळीता हूं कोलोसे के बरेल्या कोलोसे गरांग बरेल्या दुसरे अध्याय तो सोता हूं 8 पर्यंत अमी ध्यान केले त्या मूल शिकवणे विषय संसाराची एक मूल शिकवण असा संसाराच्या जणवयाचे संसाराच्या मनशांतावनु ते त्या तंचा चिंता परमणे तंचा आलोचना परमणे ते किते शिकयतात त्या परमणे ani amins kite amchestaki amchat jnanand amcha porche porcha aitana so sandesh
bo earth aburit ya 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 amchi study kart astanai mhanle hav kandit patyata ani tantu ek sangat te yeden totant te sir te phol katastan te phola vishanta me dhyan kele aitara disa ani te anga sir te porat taso uda sadu kuma kazai je kitak mhar te renewal of mind kitak kitak mhar ami tya advar lella ruka che phol kelle urvi ami amchas jnanant podlela tya stanar stanar asilya manushyan taun upzalya tya jnanacha mandavale parmane rivasi parmane tatva shastra parmane tya tatva parmane sakkadte te tantus ami vadzaun aila okay so samsaracha samajacha ani podlela manushyancha chinpa parmane chinpa parmane amchi motu vadon aila devan sancha devacha mandavale devacha jnanak devacha utrak devacha alochanak devacha chinpak devacha kushek virodh zaun asrlya tya sankti sanktintav arambarte te karn te adavan te vinslele urmi adavan ani even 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 vinslele urmi ani adavani tiche sangata sahamat zaun adavak tine videi zaijasle ani tine te kaun adav kidile so te sir role reversal au dhyan kartasna maka te bogle te sir role reversal zale adav tine aika jasle adav te aille pun adav ku tine aikona devak tine aikona bagar tine decide kele ani adav dile adavnu adavnu te te sir nirdar geja asle poile geja asle magiri geja asle pun tane kite kele to tacha striek to videi zalo kal zalo muniet tine dit astra tane ikele mlar to tantu sahabagi zalo ani deva virot tani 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 aprad kelo ani taisar tanchas tya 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 zanvayacher devacha zanvayak virodh zalya tya zanvayacher devan dilya tya santink inkar karnu dusre vinson kelya tya eka zanvaya zanvayat podlela tya zanvayat dusmanatavnu prerit zavnu devacha devacha kushek virodh zavnu tya santintavnu melela tya zanvayak olog zalya tya eka tya eka santintavnu ani tya tirt sangat tis alochana tens tatru devacha mandavalek devacha jnanak virodh zavun vech tas santit samsar mukar vetastana samsar ante vinstastana ami ami pulitav az ya ya aicha ya disa 2024 ante ami ascha tya vela cheri sabek zavun sabent kristate aile lanki te ek tanche chinta pote bodlonche garz sakita akmar devan kelle kamak sambandhi sari zavun devacha atmya cha tya shikovnek sari zavun devacha utrak devan dilya utrak sari zavun tetacha adin natle tetacha adin archa katir te constantly te renew karche te solonus astate te aker paryant te chintapu te alochanyo te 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 vinsoni te horiyek te badlate astasana căi o să ne mi păutau, Crista cea te-a sărcia că mi păutau. Să gre, Crista ce mon tu ce te-ai aso munda, să pău. Filipe garang bore bore te asta, nu sere ad de ate, to sancta, tane kite kele. Sunt pun taran to videi zalo, calto zalo, conac, aplea bapa că to calto zalo. Tăsale tăsale mon tu ce te-ai aso li. Sunt faido, sunt lab, sunt kite inte sodin asta, na, bagare. Yaka meka chen bore asho. Swarth natullo, natullo te. Niswarthi mo, Roma garang bore ilia putrante te insar, te te ami pole ilia. Bara vayad den, no tam da, te angasar. Just sangta, tum so mo nishkapati zao. Sangha. Swarth rahit, swarth nastana to zao. Tasale, tasale yaka sargin cha tya zanvayak sari zao, sargin cha gunang sari zao, amche mon te budlonu. Devak mesonche jezucha sarkyantute amyasche hariye karitin ani te badlavan kai sartavun arambhata amchi motu renew kartastana ami sadani sartacha utrant pulitastana sadani sartacha prasannate devacha atmyak pulitastana
Colosegăra, dusrea de a tisrea de a solavea, o cenă de a mi polită. Cristo ce utar, tumce te udândă te boronul, tumce ta unde baivie unde, căse e unde mânta, te kirtanani, gaianani, te baivie unde, e ca meca ce, e ca meca cu utegem, tu mi căra. Când ce utar, te utar. Cristo ce utar. Efes gărar, pancea de a întărtra ta unde mi polită, puvitat mea în boronul. Ani tăi sări părăt, te însă sănta. Povitat mea în boron. Web de zan le-am bărit năi. Control sucul le-am bărit năi. Povitat mea ele de la control sucana. Povitat mea astăsăna. Povitat mea că videzaun. Povitat mea în lead că le bărit. Calte până în sămăr până în te sălta. Ani te avea la ceri sănta. San Paul. Colose gărang bărita. Efes gărang bărita. Mustu sănti Efes gărang ani colose gărang bările te. Te eca mea ca tal putat. Tătu sănti. Tăi sări. Devace utar, Krista ce utar, tum ce te udând boron din munta. Hangasor, to povitat mean tumi boron omtea, boronul surava, povitat mea că taneia ani boron omtea, be filled boron tumi ravia. Chita gruncu, te insa same thing santa, aradana ce vișant te. Deva că tumi mai mă din cecatir. Kirtana tum ce ta nu mă lăunim cecatir. Stute ce Gita, tu mă cetei, e ca mea ca ulonim ce cade. Tu mă calzant, te e ca deva ca tiri, e ca melody, te e ca sângit tu mi cărit, e ca mea ca cade ulea. Speaking to one another in psalms, hymns and spiritual songs. Îmi sângta. E ca mea ca. Web de zaun nu e. Web de zata la kite zata? Control sutta. Pubi tatmen barta la kite zata? Control melta. Te ami zana zaun. So, renewal of the mind dekun most something atapta kancha santit te poili sangat javna sa satvya sat santi ami polon chatela badlavan jalle jivit okay so badlavan jalle jivit mun ami polita so dusra ek raja anta mi asilya dusmana cha raja asilya deva cha virodh asilya tacha kalo cha raja asilya तर आमचे चिंता पु आमचे आलोचन आमचे आशा अत्रेग रक्त मसाक वंदोणेत बुडोन संसाराच्या त्या संगतीनी काळोकाच्या त्या अधिपतीच्या अधीन असल्या त्या संगतीनी अविदयी पोण काल जायनातले तसले एफएस गरांग बरेले पत्रांत दुसऱ्या अध्यायात तो सांगता आताही कोण काल जायनातले अविदयी उपराटतेले अंत तो स्वत्म काम करता म्हणून सांगू सो देखून आम्ही आमचे ते तसले उपराटपण असं झालं तक्षण आम्ही ते तिरस्कार करी जाई आमचे ते येत असताना तोस काम करून प्रयत्न करता परत आमचे ते म्हणले जाणं जाऊन आम्ही ते तिरस्कार करी जाई त्याच्या उतरा काल जाई जाई त्याने दोरल्या सर अधिकारां काल जाई जाई आणि ताका विदेश जाऊन आम्ही वसा जाई ते दाळा किती जाता त्याच्या राजा त्याचं किती सीड आणि ताका काम करूक आमचे ते मेळणार सो रिन्युअल ऑफ द माइंड त्या रजन तावन या रजा कमी आईले या रजचे ते शिकवून या रज चिंती तत्व या रज या रजांत किते असा देवाचे खुशी देवाचे तुझे राज सरगर जाता तशेंच संसारांत जाव तुझी खुशी सरगर जाता तशीच संसारांत जाव तुझे राज येऊ ते आमचे समर्पण आणि त्या खुशेक आम्ही काल जावचे ते जावन असं देखून ते पहिली संगत आम्ही पळोवचे जावन असा बदलावं सो बदलावणे विशांत उलयताना रिन्युअल ऑफ माइंड कशें सो आज म्हाका ते इल्लेशे डिटेलाक वचून ते आणखी सविस्तार समजण्याक ते आम्ही आज जाल्यार मुखदूंक जायना ते पूण थंयसर हांव दवरता ते आमचे मुखार आमच्या ध्यानाक आणि ते आम्ही आमच्या जिवितांत ते मुखार सून व्हरूंक हर एक दिसा ते ताच्या उतरा प्रमाणे ताच्या खुशे प्रमाणे ताच्या मागण्यान ताच्या मुखार रावता आसतना ते दाळा आमची मोत आमची चिंतना आमची आशा खुशा खुशी अत्रेग सक्कड आमी जियेवची रीत आमचे संबंद आमची विंसवण्यो आमची आमी प्राशस्त्या दिवचे या प्रामुख्यता दिवचे खंयच्याक ते सक्कड ताच्या त्या विंसवणेक सरी जावन ताच्या खुशेक सरी जावन आमी करता आसतना आमची मोत ती नवी जाते आसता खंयसर मुसर केदळ आम्ही त्याच्या सारख्याक येऊन पावता गी ते आता आयले हांव गे आम्ही ना मुखार एक दीस येतले हांव आम्ही
तेंस देवा चे उतार जाऊन सा देखून तो आमचे कडे सोसनिकायन तो काम करता ताचे उतार दिते असता आमका नितळ करते असा ताचे उतर मरिफात दून आमका नितळ करता एक पवित्र तिबो नटलेली एक एक होकाल जाऊन आमका तो तयार करते असा आम्ही झाले आऊंगी जाऊन आऊ जाते असा आमका करते असा तो सेकंड कोरिंथियन्स 3 16 ता 18 वचनात आम्ही पळतो ख्रिस्त ते कोण परतत असताना ते दांकान सलता ते कंचे दांकान ते ख्रिस्ताच्या शिकवण्याक या ख्रिस्ताक पळोंक जायनातले तसले ताची खुशी समजोंक जायनातले तसले ताचे उतार अर्थ करून काण घेऊंक जायनातले तसले ख्रिस्त ते परतत असताना तो थंयसर ते दांकान काडटा आनी कितें मुखार 18 वचनात आमी पळयता तो अत्मो 17 वचनांत तो सांगता तो अत्मो सोमी तो अत्मो जावन आसा अत्मो तो सोमी जावन आसा कितें जाता तो स्वातंत्र हाडटा सुटका तो दिता खंयच्याक हर एकाक आमच्या जिवीताच्या हर एका संगतीक सुटका दिवसो जावन आसा आमच्या चिंतपांत सुटका दिवसो तो जावन आसा आमकां आमचे त्यो अस्कतकायो आमची ती बंधनां सांकळी आसल्यो तातूंत हांव सुटका दिवसो जावन आसा सत कळीत करचो जावन आसा सत आमकां कळीत जाता आसतना आमकां सुटका लागता म्हणटा देवाचे उतार ती सर सुटका हाडचो तो पवित्र आत्मो ताका आमी एकवटो नासतना ताचे ताका आमी पळयत नासतना आर्शांत ताचे एक ताचे ताची एक महिमा ती ती पळयत पळोवन आसतना आश येवन आमी आर्शांत गी म्हणलें बरी ताची एक महिमा ती पळोवन इंग्लिशांतले ट्रान्सलेशना प्रमाणे हांव सांगता तें ते पळोवन आमी आसतना त्याच महिमेंत आमी रुपांतर जावं जातले हांव त्याच आत्म्या वरवीं त्याच आत्म्या वरवीं ते करचो तो उद्देश आनी देखून ते म्हणजे तर पयली सांगत कितें त्या रितीन आसल्ल्या आमकां आनी एका रितीक क्रिस्ता सारके ताच्या त्या सभायेंत गुणांनी भरलेले तसले तसले मारपाट करची ती बदलावणेची संगत ती संगत पूण रिन्युअल जायनातलें चिंताप कितें सांगता मौन कितें सांगता संवसारी स्वाभावीक मौन कितें सांगता ह्या दुस्मान कितें सांगता आमी बदलांतल्यार आमी मनीस न्ही हे आमी अस्कत न्ही हे देवाचे उतार सांगता कितें तुमी बदलूंक जाय म्हूण सांगता एफएस घरांत बरयले चवथ्या अध्यायांत तें आमी ऑलरेडी पळयलां 22 कितें म्हणटा तुमचें तें पोरणें सैम तुमी काडून उडय जाय त्या पोरण्या सैमाची ती तो राग तो मोसोरो ते हर एक ते संगती तुमी काडून उडय जाय आनी ख्रिस्ताक तुमी नेस जाय तुमची मोत नवी जाय जाय हें सर ते सांगता तर बदलावण बदलावणेचें सो रिन्युअल ऑफ मायंड म्हळ्यार कितें तें मोत आमची बदलोवचें आमचें चिंताप बदलोवचें एक चिंताप सांगता कितें हांव मस्त संगती सांगेन बदलावण आशा नातली हांवें मागणें केलां खंयचें मागणें केलां तें समर्पण दिवचें म्हजे पाताक वळखून क्रिस्ताक सोमी म्हणून वळखून जे तसलें एक मागणें केलां तितलें आसल्यार पुरो तितलें आसल्यार पुरो रिन्युअल ऑफ मायंड जावंक कितें सांगता सोमी क्रिस्त थंय आयिल्ले कोणूच त्या प्रमाणे उरोवंक नांत ते पोरणें चिंताप कितें म्हणटा जेजू सकट पातक्यां सांगता ते आसलो न्ही पूण देवाचे उतार कितें सांगता ताचे सशेन ते आयिल्ले सकट ते बदलले म्हूण सांगतात बदलले ते सकट बदलले सामारिया घरान स्त्री बदलली ताच्या सरशेन एक पातकी स्त्री आनी एकली येवन ती रावल्ली ती बदलली एक व्याभिचारांत शिरकोन पडिल्ली स्त्री ताच्या सरशेन आयली ती बदलली जाकेयुस बदललो शीस ते ताच्या सरशेन आयिल्ले सकडे बदलले हर एकलो ताचे थंय आयिल्ले बदलले तर बदलावन क्रिस्त थंय आयिल्ले तक्षणां कितें जाता जो कोण क्रिस्त थंय आसा तो एक नवी रसना पाटलें गेले सर नवें जालें तर तशें जावना जाल्यार क्रिस्त थंय आयलां गी ना गी म्हणलें तें सवाल येवन आमी समर्पण करचें तें जावन आसा देखून आमी तें उडास दवरूंक जाय कितें रिन्युअल ऑफ मायंड म्हळ्यार बदलावणेचें तें बदलावणेचें जिविताक क्रिस्तान म्हाका हाडलां
तई सर नोवे रस मका केला देखून ते नोवे रसनेचे गुण क्रिस्त सारखे क्रिस्ताच्या स्वभावांतले पवित्रत्म्याच्या पवित्रत्म्यान भितर काम करूंक सोडचे तसले ताच्या उतराक अवकाश कर दिवचे तसले ती ती इटाळ माती जाऊन असले तसले ते साठवणटे शंभर वणटे साठवणटे तीस वणटे फोल्ड दिवचे तसले काळज काळीज घेऊन ताच्या सरशीन येऊचे तसले काणी आयकून वेचे बरी न्ही इस्कालांत एग्जाम बरोवच्या भुरग्यां बरी न्ही बगार ते उतार ते घेवन सोम्या तुज्या उतरा प्रमाणे म्हाका जावं म्हणचे तसले समर्पण करचे तसले सुकोन पडले तेला रडचे ताचे मुखार समर्पण कर परत ताची कृपा घेवन ताचे सडे ताचे सांगचे सोम्या तुज्या पवित्र पवित्रपण म्हाका पळो पळयत आसतना ताचे तातूस म्हाका तूं बदलावन दी तातूस म्हाका रुपांतर कर चड आनी चड कोण ते आशेता थंय त्या नितिवंतपणाक भुकेवन भुकेवन तान येतात ते तृप्ती जातले कित्याक देव ती आशा पळोवन थंयसर जैत दितलो सोलवून गेल्ले तकलेले म्हजे सशीन येया हांव तुमकां दिता विशय म्हजे जू तुमच्या खांद्यार घेया म्हजे जू हाळू तें घेता आसतना तुमकां कुमक मेळटली म्हजे सांगाता हांवूय तुमचें सांगाता सोलोव तुमचें थंय आसूं तुमचें सवें आसूं म्हजे उतार तुमकां दिवन आनी म्हजे उतार तुमचे थंय काम करन हांव तुमकां विशय दितलो हांव तुमकां बदलितलो तुमचे भितर ते उतार दवरूंक पवित्रत्म्या मुखांत ते सदांच मेळचे बरी करूंक ती खुशी करूंक शिकोवंक कलोसे घरांक दोन तेराव्या वचनांत आमी वाचता ताची बरी ती खुशी करूंक आमचे थंय काम कसो तस्सो देव तस्सो देव तो करते आसा खुशी करूंक आशंक तो करते आसा आनी तीच बदलाव बदलावन म्हळ्यार कितें पयलें कितें आशेतालो तें आतां आशंक म्हाका म्हजो म्हज्या अत्म्याच्या भितर म्हज्या काळजांत तें सोडना म्हजी कूड थोडे पटी तशें करूंक म्हाका म्हाका व्हरन व्हरोंक पेसाडता आनी थोडे पटी हांव म्हज्या कुडीक विदेय जाता त्या दळा हांव ताचे सरशीन येता परतून आनी ताचे कडेन सांगता परत सोम्या तुजी कृपा विसारता म्हाका तूं साद कर कोण पवित्रत्म काम करता तसलें तसलें दॅट इज लायफ दॅट इज बिईंग ट्रान्सफॉर्म ते बदलावणेचें जिवीत देखून कोणेंच म्हणोंक साद दिलो हांवें मागणें म्हळां हांवें जेजूक ओपसून जेजूक स्वामी म्हणून ओपसून दिला हांवें बाप्तिस्म घेतला त्या दळा कितें म्हणटा हांव म्हाका ताणें ताच्या त्या पवित्र जनांगांत ताणें सहभागी केला सगळ्या लोकां मोदेगात हांव एक ताचे ताची एक सोबायेचें तें एक टेंपल ताचे एक ती ताचे ते पर दोंगर आसले शेर जावन ताणें म्हाका दवरला देखून दुसऱ्यांची दिस्त म्हजेर आसा देखून ताका फावो जाल्लें म्हज्या आपोवण्याक सरी जाल्लें जिवीत हांवें जियोंक आसा सो जियोंक म्हजें समर्पण खंयसर बोळ मेळटा मागण्यांत बोळ मेळटा दिंब्याचेर हांव पडोवन ताका समर्पण दिता हर एका दिसा ताचे कडेन मागता आसतना सुकोन पडले जाल्यार फाटी येवन हर एका दिसा परत तें समर्पण करता आसतना ताच्या उतरांत रावता आसतना ताचे उतार घेता आसतना सो जेजू कित्याक आयिल्लो ताचे खातीर एक खास पर्जा तसोसो लोक बचाव केल्लो रक्तान धुल्लो हो म्हजो म्हण सांगचे तसलो ही म्हजी वकाल ही म्हजी सभा म्हण म्हणचे तसलो तसलो एक लोक आसोंक तशें करूंक तो आयिल्लो जॉबा विशांत जे देवान साक्ष दिल्ली आमी पळयता तशेंच आमकां पळोवन तशें म्हणोंक सोमी आशेता अच्छा हाका पळयलें गी तुवें म्हज्या सभेक पळयलें गी म्हज्या साकराक पळयलें गी म्हज्या पुताक पळयलें गी म्हज्या दुवेक पळयलें गी म्हाका मेळ्ळां म्हाका मेळ्ळां म्हज्या काळजाक सांगलें म्हज्या काळजाच्या अत्रेक समजोवचें तसलें म्हज्या मोना सांगलें म्हज्या मोनांत कितें आसलें तें समजोन म्हज्या मोना बरीच ताचें मोन जायचें म्हणून आशेवचें तसलें
आशय उन सो तो सुनो मका मेलना मुझे सोर अपेक्षा तो जारी करते लो मुझे सोर अपेक्षा तो ते जारी करते ले आणि हिस्स अपेक्षा जाऊन असत किते एक चिंताप बदलले तसले त्याच्या उत्तराक बॉल देऊचे तसले ताका आराधन करचे तसले ताका स्वच्छ तसले ताची खुशी स्वच्छ तसले आणि सुकून पडले त्याला तक्षण ते एक काळीज घेऊन पश्चातापाचे काळीज घेऊन त्याच्या सशी धावन पाठी येऊचे तसले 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 रिन्युअल ऑफ माइंड इज दॅट सो बदलावण्याचे तर बदलावण्याचे जिवीत जायनातल्यारी म्हण सांगून आम्ही जर सोसून व्हरता आमच्याच आमच्याच मदें कितें म्हणून कितें म्हणून आमी म्हणटा ते आतां परत सकट करतात पूण तुका तशें करूंक ताणें आपोवंक ना म्हाका ताणें तशें करूंक आपोवना ते परत सकट करतात आतां कोण कोण परफेक्ट आसा ते म्हणटा जेजून कितें ताची पयल्ले ताची ताचे उतार कितें कितें ताच्या तोंडांत हांव आयलें मार्काच्या सुवार्थेंत आमी वाचता पयल्या अध्यायांत 14:15 स्नानीक जुवांक बंदेंत घाल्ले त्या दाळा जेजू सर्गींच्या राजाची बरी खबर परगट करीत तो गेलो म्हूण सांगता आनी ताचे तोंडांत हांव कितें म्हणटा जिणे बदला आनी सर्गींची ती सुवार्थेक सुवार्था पत्यया कित्याक सर्गींचे राज लागीं पावला म्हणटा रिपेंट एंड बिलीव इन द गॉस्पल फॉर द किंगडम ऑफ हॅवन इज एट हँड म्हूण तो सांगता कितें रिपेंट म्हळ्यार कितें रिपेंट म्हळ्यार जिणी बदला म्हूण सांगून जिणी बदला पाताक रडोवन जिणी बदला जिणी बदला बदलचे देखून बदलावणेचे ते ती पयली संगत आमी परत परत उडास दवरी जाय आमकांच आमी सांगा जाय म्हजी जिणी बदलूंक देव अपेक्षिता म्हजे थंय बदलावण हाडूंक देव अपेक्षिता देखून सोम्या तुज्या अधीन हांव जाता परत परत अधीन जाता तुजें काम करूंक हांव वोपसून दिता म्हज्या चिंता म्हज्या चिंता प्रमाणे न्ही म्हजी खुशी न्ही तुजी खुशी हांव विनता विंचता मातेवाच्या वांजेलांत आमी पळयता ते बदलनातल्या चिंतपाक प्रती जवाब हांगासर हांव दिते आसा ओके सो बदलावण जावच्या विशयांत रिपेंटन्सा विशयांत बाप्तिज्म घेतला हांवें म्हणटेल्यांक हांगासर कितें सांगता स्नानीक जुवांव मातेवाच्या वांजेलांत तांचे आमी पळयता तिसऱ्या अध्यायांत 5:8 म्हणसर आमी पळयता स्नानीक जुवांव थंयसर बाप्तिज्म उदकासो बाप्तिज्म दिता आसतना जिणी बदलोन बदलप असो बाप्तिस्म तो म्हूण तो सांगता तो सांगता देवाचे राज लागीं पावला सोम्याचो वांटो नीट करा म्हूण सांगता फलकी मोरा हांव तो इजाया प्रवादीन सांगल्लो तो आरण्यांत बोमारसो ताळो सोम्याची वाट नीट करा म्हूण सांगता फलकी मोरा प्रिपेर द वे ऑफ द लॉर्ड सोम्याची सोम्या खातीर एक वाट तयार करा म्हूण सांगून तो सांगता इतलें म्हणटा आसतना थंयसर विवर्सला कितें सगळें जुदेया आनी सगळे त्या प्रांताचो लोक सगळो हरिहरीनी येता तो आसले कडेन थंय जोरदार न्हय ताचे करना बाप्तिस्म घेवंक आनी ताचे सगळ्यांत सगळे येता आसतना फारीजेव आनी उरले पुराय येतात ते कित्याक ते चिंतात जवयेत हो हे सगळे येता आसतना आमी पाटी रावल्यार आमच्या विशयान कितें चिंतात बाप्तिज्म काणिल्ले उरमी कांय जायना आमकां जाल्यार तशेंच सो जुवा बाप्तिस्तान सांगचें तें 7:8 वचनांत आमी पळयता तुमी तुमची जिणी बदल्ल्यात म्हणलें फळ दाखोवन दिवचें दिवन मागीर तुमी बाप्तिस्म घेया तुमी म्हळ्यार रिपेंट रिपेंटन्स नासतना बाप्तिस्माक अर्थ ना जिणी बदल्ल्या करीत बाप्तिस्माक अर्थ ना तुमी जिणी बदल्ल्या म्हूण दाखोवन दिवच्या खातीर ते जावन आसा तर बदलावण असो आपसनाच्या कृत्यांत 2:37-38 पेद्रून सांगचें तांचे कडेन तेन्स भावानो आमी कितें करी जाय आनी तो सांगता हरी एकलो तुमची जिणी बदला पाताक रडा जिणी बदला आनी तुमच्या पातकाच्या बोक्सण्या खातीर
baptism gaya mon to sangta ya sakkar sana ta melta sana pat kam boxa ta luka cha vanjela to 24 46 47 te ami vasha te konkret vasun ko asheta Luke 24, 46 आणि 47 उपरांत जेजू तांका संग लागलो हेसू त्यो संती तुमच्या संगत आसले वेळार हांवें तुमकां सांगल्यो मोयजेच्या नियम शास्त्रांत प्रवादांच्या पुस्तकांनी आणि कीर्तनांनी म्हजे विशांत कितें बरोवन आसा तें सरू घडोवन येवंक जाय उपरांत पोवीत पुस्तक तांकां समज सारकें तांचे मतीक ताणे उजवाड दिलो 44 आतां वाचले हांवें आनी म्हळें अशें पयलेंच बरोवन आसा क्रिस्तान कसोसूंक आसा आनी तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो ताणें उठोवंक आसा ताच्या नांवान जिनी बदलापसो आनी पातकांच्या बॉक्सान असो संदेश जेरुजलेमांत सुरू करून सर परजांक प्रगट करूंक जाय तुमीच त्या संगतीक साक्ष कसलो संदेश जिनी बदलापसो आनी पातकांच्या बॉक्सान असो जिनी बदलाप ते त्या खातीर क्रिस्ताचो शिण येता आसतना थंयसर बदलावण येता बदलावण येता आनी तें बदलावण आसलें जिवीत आमचें जावंक सो रिन्युअल ऑफ मायंड म्हणटा आसतना पयली संगत आमी उडास दवरूंक जाय जे हें भोव आवश्यक जावन आसा कोणेय कांय म्हणूंक ना बदलावण ती देवा कडेन आसा वयत खंडीत देवा कडेन आसा पूण तूं समर्पण दितना मात्र देव करता कोलोसेकरांक दुसऱ्या अध्यायांत त्या 13व्या वचनांत कितें सांगता मुखार सून सांगता देखून तुमी बियान तरतरोन वर्कआउट युअर ओन सल्वेशन वीथ फियर एंड ट्रेम्बलींग म्हूण सांगता देव तुमच्या थंय करता तें काम तें जाला तुमी तुमच्या नट्यांत तुमच्या त्या जिनयेंत ती बदलावन तुमी हाडया सो आज आमी त्या तशें जावचे खातीर देखून आमी उडास दवरया तें जाते रावंक आमी केदाळे थंड पडनाशे आमी केदाळे त्या समर्पणांत आसूंक आमचे ते एक समर्पण ते जावचे खातीर ओके सो दुसरी संगत आमी पळयता फ्रूट ऑफ द होली स्पिरीट फ्रूट ऑफ द स्पिरीट म्हूण आमी पळयता पवित्रात्म्याचे फळ ते खंयचे ते गालातगरांक बरयल्ल्या पत्रांत 5वो अध्याय 22 आनी 23व्या वचनांत आमी पळयता ओके एक रूख ते आमकां गोत्त आसा मोग समाधान स्वस्निकाय स्वदमन स्वनियंत्रण बरेपण विश्वासीपण हे सकट सबार थंयसर आसात नव ते गूण आमी पळयता देवाचे गूण पवित्रात्म्याचे गूण शेगूण ते आमचे थंय कशें येवचे एका रुखाचेर फळ आमी पळोवचें जाल्यार फळ कशें जाता थंयसर त्या रुखाक कितली गरज आसा गी त्या झाडाक कितली गरज आसा गी त्या वालीक कितली गरज आसा गी ते दादोशी जावन उरलेलें तें दुसऱ्या खातीर फळ केदा कोणा खातीर दुसऱ्या खातीर तें आज उडोवन हांव ध्यान करता आसतना म्हाका तें कंतार उडास आयलें एक मेक मी ए चॅनल ऑफ युअर पीस कोंकणींत आमी गायतले हांव पयलें इंग्लिशान आमी गायतले खंयसर द्वेश आसा गी थंयसर तुजो मोग वांटू एक समाधानाचे हातेर म्हाका तूं कर समाधानांतले कडेन समाधान हाडू द्वेश आसले कडेन मोग हाडू सो फ्रूट म्हणटा आसतना कोणाक दुसऱ्यां खातीर ते दुसऱ्यांक मोग बगनांतल्यांक मोग नातलेल्यांक आवटकास्ट तांकां ते देवतावन तो मोग ते मोगाचे फळ ते दिवचे खातीर मोग करतली नातल्यांक तांकां मोग दिवचे खातीर समाधान नातलेल्यांक समाधान दिवचे खातीर जॉय संतोश म्हणले नातल्यांक तांकां संतोश दिवचे खातीर संतोश हाडचे खातीर फळां एका नव्या रितीन हांव चिंतता देव आमचे कडेन उलयतां आसा
să bar putea am ce suvișan am încintă, în să cădă am ce tei aso, folă când ala iu das, tîn dusera cati, dusera cum ce cati, niantr, swaniantr, sosnicai, sosung zai nete te dala, tanca tanca gade vosonu, tu ca sosungu, ale, angasar, mă taunie unce fruitu, tu ca sosungu au cumac cărta, tu ca sosnicai na, tu ca sosung zai na, tu ca te cost sar zalete. Ale Crist, maka cumoc carta, Crist povitatma, maka cumoc carta, ale mujeta amte, fall, susnica aici, fall. Ok? Dusre arta sa zau propun, aici disa, maka te bogle, așe, te e sango, sangce catir. De cu nou sangce asa. Samadele ce fall, susnica aici, mo. Suntos ace fall. Suntos mrarchite mântuca guttuna, pun. Azi, somian maka dadla, tu ca suntos, eu ce băricuru. Tu ca samadan merce băricuru. Samadhan mai câte mântu ca guttu na, pun. Angas povitak pe ce fall, mujeta am tu ca. Samadhan tu ca. Samadhan tu ca. Duka cea badlak, rudara cea badlak. Sunta sa so, shelo, pangur so to. To mujete asa, ca makata ne makla. Ani mujeta am tu ca to, dite asa. Ghe. Folu. Ek nova upade sa unul kadita. Zase hawe tum so mok kelo ge tashin se tumi eka meka so mok kara. Mok dia. Mok kara. Moga che utar dia. Moga che karnyo kara. Mok karta mus tonan mat sangana kat. Bagar ten dakon dakon dia. Ten. Ten. Folu. Badla un kai. Bădlaunul te munchantaunul, gărchantul, dacunchantul, e bădlaunul, renewal of the mind. Am ca Deu bădlaune, am ce cinta bădlaune. Munchataun, gărchantul. Zon, ce vangele în terave, adiante, muat nal cu muat taidu, atave, sanglete. Mateva, ce vangele în pansu, adiai, nou, sancta, blessed are the peacemakers. For they shall be called the sons of God. Samadhan hartele, samadhan hartele, bhagite zauna sati. Deva ce put muntanka muntele. So samadhan natle gade samadhan harchete sale. So fruit of the Holy Spirit. Tasale zauncha gate. Yavishadam ka sar dhyan kariyat, magne kariyat. Ami dhyan kelar matra mi. Am ca Deu, Dadoși, am ca Kaunk Dita. Făcăt sandesh ai conce nei. Am izau în tei boson, tace utar gheu, să-mi ia care sânce. Te zau în asa. Uprânt am ipolit am cutma jivitant. Tăi să. Chite sânta de... Sonsari, sonsari cintar chite sânta? Chite sânta? Ame mujes catir. Mujhe katira me jee sahi mujhe ye mujhe ye mujhe ye mujhe mujhe katir mujhe kutma katir kal jaun cha vishant te sangala uprat pon shikaita avidai pon shikaita gutmol karu ko anya klak podo ko shikaita podo cha vishant ave voi satcha katir anya klak podo. So kutma vishadam ipolitam, sabhe vishadam ipolitam, sezara vishadam ipolitam, samaje vishadam ipolitam. Sagyani devant ek niyam dorla, adhikar dorla, kalzaam sangla, mokkurum sangla, ekameka chudasunoram sangla. Sakkadam ipolitam, sabhe antirikti. Chinta apki te zau nasa? Kalzaam cha ek te zayana. Yadisani kalzaam cha mida, unai ki zayana. Garan saundi. Să bine zaundi, here kadin zaundi, kaam karche za gher zaundi, uprat pon, sard ani sard zate asa. Sard ani sard zate asa. Dev kita ka peta, ye mon krista ta asa le mon tum che te aso. To dev ak saman tari, kite karta to, to apna ka sa kal zata ni, sevaka sa, sevaka che roop kita. Mani saunu,
आपली महिमा तो सांगता आणि मरना पर्यंत तो खाल जाता. असलंच मन तुमचे ते असो, तुमच्या भावाक तुमच्याके उत्तम म्हणून चिंता. होल्ड देम इन हाय एस्टीम म्हणून सांगता फिलिपी घरान बरोवन सांगपाव दुसऱ्या अध्याय. तुमच्याच विषयान चिंता नका, दुसऱ्यांच्याही विषयान चिंता. तांकां मान दिया, तांकां बरी एक ते सकड सांगता. आणि सातवी संगत आम्ही पळयत आहोत आत्मीक झुजा विषयांत. रिन्युअल ऑफ द माइंड या सर संगतींनी थंयसर ते काम करचे जावन आसा. ओके, बरी एक संगतींनी ताच्या बियॉन्ड आणि या सातव्या संगतीनच आमकां कुठसून अशेत, वस्तू संगती कुठसून अशेत हर एक कडेन. पूण हांव सेपरेट थोडे संगती आज पळोवंक आशेता तुमच्या संगता. इन एडिशन टू दीस ह्या विशयांत ऑलरेडी आम्ही सभार उलयल्या, आतां आम्ही मागयत त्यांचं स्क्रिप्चर परतून घेवन आम्ही सांगत. आम्ही पळयल्या करीत आम्ही उतरांत घेवन त्याच्या विशयांत ध्यान केल्या शिवाय आमची जिणी केदीच बदलना. आमच्या घरांत संबंध आमचे बदलनात, घरांत आमचे आमचे कितें कशें आसा जय की देवान सांगलां त्या रितीन ते वसोंक साध्य जायना. आमी ध्यान केल्या शिवाय, आमी एकामेका कडेन उलयल्या शिवाय, थोडे फावटी मेजार जेवता आसतना, ब्रेकफास्ट करता आसतना आमी ते देवाचे उतार ते घेवन कितें देव कितें सांगता म्हूण आमी उलो एकामेका कडेन उलयल्ले उरी आनी त्या उतराक काल जाल्ले उरी उलोवन कांय पुराय जेन्ना एका देवळा आमी पाळिना जाल्यार. सो ते आमी करता आसतना आमची मत रिन्यू जाता, आमच्या जिवितान ब्लेसींग येवचें आमकां कळटा, आमचे आमचे ते चिंताप बदलोवचें आमकां कळटा. आनी देवाच्या संगती खातीर आमी महत्व दिवचें आमकां साध्य जाता. सो देवाच्या स्वभाव विशयांत कितें, सो बारपोटी ताच्या बऱ्यापणा विशयांत, ताच्या गुणा विशयांत मत नवी करची. मस्त पटी आमी आमचे कडेन सावलां येतात कस तेमच्या वेळाचेर. ह्या भोंवतणी पळयत आसतना संवसार विसारता आसतना संवसारांतले मनीस म्हणटा आसतना देव बरो म्हूण सांगतात तुमी, देव आसा जाल्यार हें पुरा कित्याक घडटा, तें कित्याक घडटा, हें कित्याक घडटा, अशें कित्याक जाता, ते दळ आमी कितें म्हणटा. आमची मत रिन्यू करची म्हळ्यार कितें, देवाच्या उतरांत कितें सांगता तें आमी पातयता. आमचो देव कसलो म्हणलें आमकां कळीत आसा, आमी साकून पळयलो जाल्यार आमकां गोत्त आसा तो बरो म्हूण सांगो. साकोन पळयनातल्याक ताची रूस कोणाय गुत्तना, ताका वळख नातल्याक ताच्या विशयान कितेंच गुत्तना. ताणें उलोवचें मात तें कोणेय म्हणलें आनी एकल्यान कोट करचें. सवालां थोडीं विचारचीं पळयता, थोडीं सवालां नीज तीं विचारतात, थोडीं ते एक एक्सक्यूज जावन हें करतात. असलो अशें म्हणटात तुमी, तशें म्हणटात तुमी, असलो देव कित्याक हें जावंक सोडिल्लें, लँडस्लायड जावंक सोडिल्लें, इतले जाण मरोंक सोडिल्ले, झुजां आसात हे सगळे कोणा उरवी, कोणा उरवी, मनशाच्या स्वार्था उरवी ते आमी जाणा जावं जाल्यार देवाचे उतार कितें सांगता. साकून पळय स्वामी कितलो बरो, ताचेर पातयल्लो तो धन्य तो म्हणटा किर्तन 34 आमी वाचता. आठव्या वचनांत आठवण दा म्हूण चिंता त्या संगतींत थंयसर बरयल्लें आमकां वाचूंक मेळटा. किर्तन 100:5 वचनांत आमी पळयता तो बरो आनी ताचो मोग सस्नाक तागता ताचे विश्वासीपण अंतरळा पर्यंत फ्रॉम जनरेशन टू जनरेशन संततेता संतते पर्यंत सांगता. कितें सांगता, देवा विशयांत सांगता, ताच्या गुणा विशयांत सांगता. लॅमेंटेशन्स विळाप तिसऱ्या अध्यायांत 21-23 आमी केदाळे ते कंतार म्हणटा, केदाळे म्हणटा चिंता मस्तुभटी म्हणटा केदाळे म्हणचे. The steadfast love of the Lord never ceases. ताचो शाश्वत मोग केदीच तो संपना, केदीच तो सरना संपना. ताचे काकूळ तूं ती मुग्ध नसना. हर एका दिसा, हर एका फांत्यार, हर एका सकाळी ती नवी जावन आसा ती. ग्रेट इज दाय फेथफुलनेस, विश्वासीपण तुजे सम्या ते श्रेश्ठ जावन आसा, ते वर्थ जावन आसा सम्या. ताचे उतर म्हजी मत हांव रिन्यू करता. संवसारान सांगले बरी न्ही, संवसार म्हणटा देव हे पळय ना गी, देव कित्याक कस धडटा, देव कस धडटा गी, देव हे करता गी. ह्या पदकाची मजुरी
जाल्ले ते सक्कड येता शिरापाचें जावन येता ते जाणा म्हणप पुरो आनी एकलो कोणी. तर क्रिस्त मेल्ल्या मेला कुर्सायल्या वरवीं म्हाका त्या शिरापातावन मुक्ती जाल्या म्हूण म्हाका मुक्ती जाल्या मुस्त त्या खंयच्या मुक् शिरापातावन पाता केल्ल्या शिरापातावन हांवें एमकोणाक वसो जाय आसलें म्हणजे शिराप मात्र असो जाय आसलें तांतू तावन सक्कड म्हाका सुटका जाल्या मस्त संगती. ऑफकोर्स त्या हरियका संगती फाटल्यान वचोंक आमकां जायना. ड्युट्रोनॉमी 32 वर्स 4 अशें वाचता आमी द्वितीनियम ताची कृत्यां संपूर्ण सर ताचो वांटो नितीपूर्ण तो फसयनातलो विश्वासी देव तो नितीवंत आनी निश्कपट. ओके हर एक ताचे गुणा विशांत थंयसर बरयलें म्हजो देव तो जावन आसा. म्हाका समजना क्लियरी हांव तें पातयतां कित्याक तो तें जावन आसा तो ताचे थंय फोट ना ताचे थंय फोटकीरपण ना तो फसयना तो नितीवंत नीत करून दिवचो. थोडे फावटी संगती त्या संवसारांत ताणें दवरलेल्या त्या वाटेनी सलनांतल्या लोकांनी केल्ल्या नियमा वरवीं सबार संगती घडटात. थंयसर फुटकीरपण रास करता, भ्रश्टाचार रास करता, शिराप रास करता, कुस्तेपण रास करता, पातकाची ती ते प्रतिफळ ते मजुरी ती आणखी काम करता, मरण काम करता. आंतुई जेजून मरण कुर्सार गेल्ले वरवीं ते मरणाचेर ताणें जैत वेलें आनी ताचेर विश्वास केल्यांक ते जैत दिलें. ताचो अर्थ मरण एबॉलीश जावन आणखी निमाण्या दिसा निमाण्या त्या वेळाचेर तें जाता. सो हर एक ते त्या हांतू त्या अक्रेच्या त्या महिमेच्या दिसाक पुतान देवाच्या पुतांच्या महिमेचे ते प्रकटन जावच्या खातीर सगळी पृथ्वी सगळी सृश्टी ती ग्रोन करून आसा, ती कळवळ्यांनी बरोवन आसा, ती आठवेट्यांनी वळख आसा म्हण रोमकारान बरयल्या पत्रांत 8 अध्यायांत आमी वाचतां. थंयसर सोदून पळयात तुमी ते उतार सबार पोटी पळयलां पूण आज थंयसर परत आमी वसना. पूण ते सांगता तसलें ते जावचार आसा पूण ते दोळ म्हणसर ही सगळी पृथ्वी सृश्टी आनी सक्कड त्या पडलेल्या त्या संगतींच्या अधीन आणखी ती आसा, ती त्या नियमांक त्या तत्वांक वळख जाल्ली ती आणखी ती आसा. एक नवी पृथ्वी येतली ती थंयसर ह्या संगतीक अधिकार आसचो ना, सक्कड ते नवें जातलें. पूण तदळ पर्यंत हे सकाळ आसत आसतना त्या पातका वरवीं मनशाच्या स्वार्था वरवीं मनीस सैतानाच्या अधीन आसून करच्या दुश्कर्मा वरवीं सबारांक दूख येता, सबारांक तांच्या स्वार्था वरवीं ते कितें गुडे कोसलोचें जावयेत या हेर कितें जावचें जावयेत मस्त पोटी मनशाच्या स्वार्था वरवीं थंय कोंडून थंय कितें पुरा केल्ले वरवीं करच्या प्रास चड नियमाक सुकोन स्वार्था वरवीं करता आसतना वस्तुपटी तशें जाता. नयांक तांची वाट बदलून आनी कितें करता आसतना हर एक मनशान कर्ण स्वार्था वरवीं कर्ण आबलेसा वरवीं कर्ण सबार संगती आमी लुवाचे पडटात. कितें तूं लुंवता कितें तूं वंताय तें तूं लुंवताय म्हणटा देवाचे उतार. त्या लुवण एकसरी जावन आमी हर एक देवान केलें देवान जावंक सोडलें म्हूण म्हळ्यार जायना. आमी नियम सुकयता आसतना अवघड घडता. आमी रेड लायट आसतना वेहिकल व्हरून गेल्यार अवघड घडता, मरतात कोण आपटल्ले पाटे सुकता आसतना रेला आपटोन थंयसर कितेंय जाता. तशेंच मस्त संगती घडता नियमां पाळिनातले वरवीं आपलें काम निश्ठेन विश्वासीपणान करिनातले वरवीं अवघडां घडटात कितें मरे मस्त संगती घडटात.
ஆப்லெஸ் ஒருமி, சுவார்த்த ஒருமி, பத்கி பணம் ஒருமி, புர்ஷா சந்தி ஒருமி, ஆசை ஒருமி, அத்தியாச்சார அணி கித்தை பிற சக்கட் கட்டா மஸ்து சந்தி கட்டா. सो देखून आम्ही उडास दवरचे देवाच्या गुणा विशयान. आमची मत आम्ही रिन्यू करचे म्हणतात ह्या सर संगती विशयांत आम्ही ध्यान करून आम्ही ताच्या खातीर रावून रावचे. एक्सोडस 34:6-7 थंयसर आम्ही पळयता देव मैजे मुखार पाशार जाता आसतना त्या वेळाचेर ताचेच विशयान तो सांगता काकूळ तूं काकुळतीन भरलेलो बक्षुसो बरो देव विश्वासी देव संतते जाऊन संतते पर्यंत आपले बरेपण आणि सोल्लो पाळसो देव. ओके ते पुरा गुण ते आम्ही उडास दवरू. रिन्युअल ऑफ द माइंड. सो आमची मत ती नवी करच्या विषयात वारी आमचे संसारी सैम या रक्तमसाचे सैम रिन्यू जायनातले सैम कोणाचे रिन्यू जायनातले सैम आमचे कडेन ते आसा जाल्यार आमची जिणी पळयता आसतना कळटा आमचे कडेन ते फुल्ली रिन्यू जावं ना मायंड म्हूण सांगून आमचे आमचे कित्याक आमी वारी करता आसतना वारी म्हळ्यार लेखावर तकंत उसपा करता आसतना थोड्यांक भे आमकां भावार्थ म्हणलो ना आमकां मस्तू मस्तू पडली आमकां आमकां सेवकांक सयत सद्द मागणें करतल्यांक सयत आमच्या मनशांक कितेंय एक कितें एक इल्लेशें सोडून जालें या खबर मेळ्ळी आमकां आनी पळयता आसतना आमी सगळे आमचो भावार्थ खंयसर एका घडयेन मायाक सांगता आमकां आपयलेलो देव आमकां सांबाळचो देव आमकां गूण करचो देव सर सत्यवम देव तो देव एबिनेझर देव आमचे सांगता आसचो देव घडयेन आमी विसरता लेखावर तो खंतुस्को आमी करता आमच्या भुरग्या विशयान जावं दी आमच्या बिजनेसा विशयान जावं दी सभार सक्ती विशयान आमी कंत करता फाल्यांच्या विशयान कंत करता मातेवाच्या वेळेला 16 अध्यायांत त्या विशयांत हे उतार आमी वाचता 6:25 येता 16 अध्यायांत 25 वचन येता आमी अशें वाचता मॅथ्यू चॅप्टर 6:25 देखून हांव तुमकां सांगता तुमच्या जिवाक कितें खावचें जेवचें आनी तुमच्या कुडीक कितें न्हेसचें पांगरचें म्हणून लेखा व्हरतो हुस्को तुमकां नाका खाणप्रास जीव व्हरतो आनी न्हेसनप्रास कूड व्हरती न्हय पळय अंतराची सुकणी ती मुंपिनांत लुवानांत वा तुप्यांनी पुंजयनात तरी पूण तुमचो सर्गीचो बाप तांकां पोसता तुमी तांचे प्रास कितल्याकी उत्तीम न्हय तुमचे मदें कोण चिंता करना आपले आवक थोड्या वेळाक पुणी सोडोवंक शकात आनी नसना विशयान तुमी कित्याक कंत करची शेतांतली तीं काठ फुलां कशीं वाडटात तीं पळया तीं गोळानांत वा वळिनांत तरी पूण हांव तुमकां सांगता सल्माव राय लेगून आपल्या सगळ्या वैभवांत तांतले एका फुला सारको न्हेसलो ना आज आसा आनी फाल्यां रान्नीन लासता त्या शेतांतले तण सयत जर देव हे परी न्हेसयता तर कितल्या वर्ते तरान तुमकां तो न्हेसोवचो ना उण्या बावर्ताचो देखून कितें खावचें आनी कितें पियोवचें आनी कितें न्हेसचें अशें म्हणून तुमी खंत करिनाकात हें सगळें सोदचें अनभवार्थ्यांनी भावार्थ नातलेल्यांनी म्हणून येता ह्या सर्वांची तुमकां गरज आसा म्हणून सर्गी आसलो तुमचो बाप जाणा देखून सदां तुमी पयलें देवाचें राज आनी ताची खुशी आनी ह्यो सोर वस्तू ह्यो त्यो तुमकां दितलो फाल्यांचें जिन्नून खंत करिनाकात फाल्यांची खंत कर फाल्यांक आयची खंत आजीक पुरो मार्काच्या सुवार्थेंत 14 अध्यायांत आमी त्या वंप्याच्या ओपारी विशयांत आमी वाचता जेजून जेजून आमची सांगची ती उतरां थोडी थोडे बी त्या कांट्या कुंट्या मदें
Tăi să podle, mulle, ame, politau. Sau te-a de-aia de? Că vingăr vingăr te calza, calza, te căsia asci, amci, asci, te mulle. So, ami, ek dis brăiecăr, ami getle, utar, taso, ărt, ani ek dis amce caliz, te-at ritina asa mun sa mă mulaină. Ek dis ami getau zavet, ya ek sangat vishat ami getau zavet, ek sevakat avne amce utar ami getau zavet. Utar tens, tens utar, bola dik utar, tens jivas le utar, somiacha tona ta il, tauna il le utar. Un ami gătăstăna, ami ai gătăstăna, te am ce te-i fol din a, câte aca? E că stăde pote ami ulei telea că ami tiraskar cărta, ia tia vela cer am so bavart, ia ami kanchagi ritin, stăde pote boxane din asta nazavia, ia stăde pote patca nasile urmi, ami tairai cărnatle urmi, am ce te-i bucnatle urmi, ia ami cinta, oh, ia ami vaslene, vaslene, tensu utar, am so, somiac am ce te-i te cam curugu, ami sonnau. So, hangasar te cantu scăvisan, la cavar te cantu scăvisan te bărele, pără hangasar vastau. Cantea zăda mădă, podlelea bia bări asat te he, atra vevacana ta mi politau. Te deva ce utar ai cătat, pun sonsara ce rata vălini, ani dhana ce bulini, ani svartan, deva ce utar tance te-i cirdata, ani fola vinzata. Ok? Te-i sara mi politau. Dana cha bulin, am ce te azi, dana cha bulin, asa ghi, ami parat parat te avut rana ai katau za viet pun, am ce kalis, ani ki badlana, am ka te somzana za viet ghi, am ce motu badlun ku sumi apeta, novi kurun ku apeta. Pahile, soda tu mi, sargi ce raza ni tol, e sakkar tum ka meltele. Kite faido sakkad sansar saglo jikun astbadik saglan jikun mujha putak mujha duvek ya makas mujha garchank sakkad te ghiun zar akrecha tya vela cher aus kolon vasanjala kite faido ya kite sangin ave punla andoruna dela kite faido so dekun lekha varti kant uska karna kat man deva cha utar sangta. În acre ce, e cuvacenu, Filippi gărang. Sautea, Filippi gărang, bările pătrantă, sautea adiai. Sua ni sată, ami polemea. Căsălăs cântuscă dărină cată, hărie tu-mi ce găz, magneane ne-i upcari mâna în deoa cărit căra. Chitea că upcari mâna, chitea că mertă, oi bine zărdim. Chitea că mertă, s-o gunu, t-o boro, dar doși cărso, buchelea că diun s-o, mactelea că Diuso, to zaune sa, bade tana ugte garso, vat ugar so, ajapa garso, basaune pal so, ta so gun, deku upkari mana, ebi nazar deva, tu e maka yadol masar, sa hat sodi nastana tu e sambal nadle, maka, odak sundile, odak sitelea, jehova jaire, samadhan ditelea, jehova shamma, jehova rafa, adle poti maka gun kele, azi tu muzo barosa tu jer dorta. Dekun kant uska karna stana upari monana tumche gaz magnan taka kalit kara to walu amche janvaye kitnu atapung nozo zalle te dene devache samadan tumche kalza ani tumche mona krista jesus te ekotant shabit sambartel raktel teste samadan sarginche samadan tadala amka nita munsamta. Hattom batavya vachana da mimukar vachandala am katai sarkalta. Muzo dev sor tuja garzo. Ta cha sargin cha tia. Krista jizu te asile tia. Tia maime cha bandaran taun. Tari ek tuji garz vodak sunne tala. Tari ki tia kantu usko karcha. Laka varto. Am chi mohtu ti renew zao. Muja prayatnan nai. Devan dilya ashirva devar hoi. Makha zahid putne to ditolo. Nandila rao sonsara cha tia. Dhanak, tia,
pocol doule doulotec jinia cha pocol doulotec tacha patlanans amastolo. So they can renew of the mind kancha vishant amcha amcha ya santi vishant bhe aniyak sangat bhe bhavart natle dala bhe deva charam ka patya lilagi ya bhe amka te kitak te title dostam ka hariya kami amka sakkad visarta amka dusra cha kancha cha te bhavart cha magne cha samya cha mon doru ko tya vela cha jaina amka mot renew karu jaya patya ro so dev vishwasi dev mujhe sangat asha mun so dev tuka am kedin sa sani na mun so dev tuka zaita kon paita mun so dev mujhe utar tuka puro mun so dev mujhe utran tun dhyan karta sara sakkad te safol sufola karta ye utar tuja thona da suni tuja kalza da suni te thona tan bairo som sonna ka tan tun dhyan kar tan tu sagle sakkad kar te dala har ek tuka success ditolo sagri ek tuka yashasvi av ditolo mot renew karchi renew zainatli mot kite manta tu mast busy ni hai samjhta maka tu ka velas na paap tu ka velas na tu e yanatle ronni tu e magna magna karnatle ronni tu e utar vasinatle ronni ai tara dis ek dis ai lar puru tu mast busy ni hai deva ce utar kite samta deva ce utar santa puile sodu sodu kinche ras tace ya so santi pras puile sagla tuja kalzan sagla tuja monan sagla tuja satin soras pura tuja deva so tu mok te santa rin yuzai natle mo kite manta mon santa tu busy dev samjhta dev samjhta tu sakali itle veggi vetai raati kitle vela ketai kona jivin sonti tu jivin son tu jivin son deva tu vel dishi dalar dev tuka vaat karu sakta tuka vel diu sakta sadit vel vel na mantela hariya karn tuka tuja kutma sangata vel asu hariyak karn kutma sangata vel na deva sangata vel na jait jale ani hariyak akrek kai kai varo martana kai varno sana so busy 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 deva ka vel ina tasale tasale ti mentality ami kaadi kaadnu udaise badla un mer kite te chinta pamche संसार पटल्यान संसाराच्या संगती पटल्यान कमाया पटल्यान हर एक दुडुत देव म्हणले बरी जीवचे ते प्रयत्न करचे आणि देव समजता म्हणजे बिझी हो म्हणजे ते कर मौत आमची बदलत असताना आमची जिनी बदलता आणि एकल्या कळता चिकफिले म्हणून एक अमेरिकात एक कंपनी असा ताचे विषयात आम्ही पहिले सांगलं ते नंबर वन पोझिशन असतात त्यांच्या त्यांच्या बिझनेसात ते सकट ते फास्ट फूड करतात ते आयतार दिस बंद उरलेले पर उगते दौरतात कित्याक आयतार दिस बिझनेस सर्ड म्हणून सांगतात ते बंद करणं आता जाल्यार त्या नंबर वन स्थानाचेर असतात कित्याक कित्याक देवाक ते मान दितात बिलिव्हर्स कंपनी ती स्टिक फिले त्यांचे बिझनेस तितले देव आशीर्वाद करता देवाक महिमा दित असताना देवाक स्थान दित असताना देवाक कळीत असा कशें तुका भरून दिजे म्हण समोर तू लुकसान म्हण चिंता थंयसर देव भरून देऊंक शकता आशीर्वाद कर आमचे चिंता बदलसे रिन्युअल ऑफ द माइंड आमचे जिवीत बदल जाल्यार देव तसल्याक तसल्याक अपेक्षीत तुका आनी म्हाका सोडयल्लें कित्या खातीर आमची मोत बदल जें म्हण सांगून ताका तें स्थान दिजे म्हण तसो मोग करीजे म्हण ताची ताची ती सोडयल्ली सभा ताचे तो सोडयल्लो लोक त्या उपकारी मनान बरोवन देवा तुजे खातीर म्हजी जिणी म्हजे खातीर मेल्ल्या खातीर
Noron, utul la catir, mujigini, teamucar, poile stan tu cadiun, munsalu. Urele cărna ca mâne, un poile stan, poile mog, tu so, curun, teto, șecheta. Boxun ce avișant, renewal. Mostu sunt ia sat renewal of mind. Boxun ce avișant. Cășami, am cer suplele, am boxita, tășam ce pat ca mogos. Jezul, bunom, magom și căile. Zero mi bokshino amka mate vacha vandelan ta atrave adhyan da mite bokshina tilya ta sakraji te oparam ka kalita sa jezon kita ti opar sangli kita akbar somzon jagati bokshane dinatla bokshane melna mun sangu o ami fotwon portau ami zar chintau amka bokshane melna ani ami bokshane dinasna rawam jala kai jayna mun sangu jezon tumla onak vishwasang mala dusra ang nahi vishwasang विश्वासा अमका त्याच्या शिसांताने शिकेल तसे मागो आणि त्याच्या शिसांतो सांगता सांत पाऊल बोरोन सांगता कसे क्रिस्तान तुमका बक्षिले तसेच एकमेकाक तुम्ही बक्षिया सोसुनवरा रिन्यूअल ऑफ माइंड Colosegarank, Brailea Patrant, Tisrea de Andiec, Vacen Vastau, and then Devan Vinsun Kadlel into me, Povitrani Daka Mogachin, the Kun, Kunvalache, Dialache, Din Polache, Moalache, and Sosnikache, Kali Stumka Sumza. Yakamaka Susunura, Yakamaka Dursum Karanasa Tari, Yakamaka Buxia. Tumi dita te boxele, Somyantum Gadilan te boxele Brisa. Pun, ia sir, și gunopra sir, tum ce te ia sung zai mog, mog e și gun să-mi pun cătani te ec potaita. Atra avea ce ne tau, măcar. Potini nu tum ce potin tu mi calzaia, să mi-a tăi tum ca te să zăle. Potini nu tum ce potini să mog cărani, tam ca cătina în sălina ca. Burgeană, sir, sunt din tum ce vodi la calzaia, ni, e, să mi-a că căren să mânta. Bapa nu, bapa nu, tum ce burgeană că bestens să cede în acate, ani tii. Bizuri zau cu caran zai naka. Efes ganang sotea adhyayam di patom matu taun mua terudu tăisar amka vasung maita rakkelari pata karna kata man sangam. Kalok zau cha pahile, surya bur cha pahile tăisar raji zaya man sangam. Povi tatmeak duke naka man sangam. Tum cha tonan taun vasali ti yaka mekak ti आशीर्वाद जाऊं चेत असली एडिफाई कर चेत असली एका मेका बंद चेत असली उत्तेजन कर चेत असली तसली उत्तरा मात्र ती तुमच्या तोंडात आणि येऊन येत ऐकतेल्यांक आशीर्वाद ती जाऊन येत हे सर संता सो अक्रेक अन बोर्त्या विशांत बचाव जाऊनच्या विशांत इतलो बरो देव ओके हमें सगळे ही स्टडी ही कंक्लूड करूंक म्हणले बरी जायना एक संदेश मुक्तुक म्हणले बरी जायना आ तो मस्त संगती आम्ही पळवण पळवण वशेत कंचकडे आम्ही रिन्यू करीजे मोतमची नोवी करीजे म्हण सगळो ओ इतलो बरो देव ख्रिस्ताते नतलेले आ सकळांक एम पडा दटतागी इवन बरे मन बरे बरे बनशांक बरे करतेल्या दान दम करतेल्या तंका एम पुणा दाटता गे तोर दाटता नाही ते वेतात आम्ही जाणून जायचे तो दाडी ना तो कितें करता तो अवकाश दिता ताच्या काळीज जाऊन असा हरी एकलो बचाव जायचंय म्हण देवान संसार असो मोग असोही मोग केलो ताचेर विश्वास केला कोणेच नासय न्हय बघा हरी एकल्याक सस्नाचें जिवीत मेळा जाय म्हण देवान आपल्या पुताक संसारांत संसाराची नीत करच्याक न्ही बघार ताचे मुखांत्र तांकां सालवासांव मेळच्या खातीर बचावे मेळच्या खातीर धाडलो पूण नीत ह्या खातीर जाता तीर्मान तीर्प ह्या खातीर येता कित्याक देवान ताच्या एकल्यास पुताक धाडले देवान धाडलेल्या एकल्यास पुताक ते विश्वासून देखून ताणी काळो कसो मोग केलो उजवाडाक ते येवंक तांकां नाका जालें देखून ताणी देवाच्या एकल्यास पुताक तिरस्कार केलो देखून तांचेर तीर्प जातले म्हणटा
Evanghel, tisura de solata un trave, ocean, taisa. Dar devan dar ce nei? Deu bachau coru. Deu bachau coru ca șeta. Deu cum devan vaat cornilia. Auns sat, auns vaat, auns jivit. Te tiras carkelear. There is no other way. Choice, man's choice. Tu ca viso un corun cu tane sordla da. Roberts tane gula mang tane viso na. Bagal, sunt cușen, sagla calzan, sagla monan, sagla sakten. Taka viso, taso mokru. Taka viso, tace patini duru. Cornelius, udarana sa. Ek bore kurso manis. Dandan kurso manis. Tasala, manshak. Deu binanti so munsa. Taka sormon melcha katir devan vaatuk tikeli. Ti vaatane getli. Sonsaran mosudan bore manis asa. Bore kaam kartat, dandan kartat. Tanka deu vaat karta, Cornelius a kelle marit punte tiraskar karta. Te adikun te deva sashin osang sakana. Nicodemus a că Jezus mle. Dharmic fudari, sabar, most dharmic fudari asa. Te tanka sakkar gotta sa manchinta. Devan sangli vaat te genan. Tancha su chintpa parmane. Tree of knowledge of good and evil. Ten sa azi paad karte asa. Aaj paad karte asa. Devan da kaili vaate na vecha badla. So te devacha utra parmane apnachi motu renew karcha badla. Tanchas vaten salta. Dekun ya dharmik fudarya ke to soduna ile jesus sashna ile to santa. Voi ta un tu zal malya karit, novyan tu zal malya karit, atmyan tu zal malya karit. Tu sarkincha raz pole ho tu sakana. Tar har ek lak dev avkas dita sodune telya. Bore kama kartelya ke avkas to dita. Tar ami samje jai dev konai ki dadi na sar amchi mot renew jai ya sar sangte mishat. Sagun. Aradhan karcha vishat. Devacha utar vascha vishat. Har ek avishan amchi mot renew jai. Aradan deva katir te chauna sa manusha katir ne manusha kushi karcha katir ne ekame ka sangon naso gudon karcha katir ne devak divunk deva tai santosh paun naso rodo amcha katir kite kelam ami mastu pati muniya pun aradan kedale ami udas todije mastu santini renewal of mind amcha jaise aradan deva katir matra te jaise tayara hai na veje pavitra pada na veje ave ave te ekvota ne zi, mago na ve zi, upkvari mora na ve zi. Te visar nao, fakat kantara muna, nidentlo uton daone unu, late karni e unu, illo vel rao unu, ta charcha bitar, hola bitar baso ni tain sar jeme unu, kai karna sana, o vel zalo mun sa unu, karcha. Te sakkad, te renewal of mind zainat leni karcha. Dekun, deva buka raza mi et astana, e sakkad ani mustu sakkad, krista chi sagli shikon, so avem sângele și conul, toate sângele uita să caii le avem sângele, puna mi polo unzare, am ca călta, decun, somia cade, un mag ne am ce zai zi, somia tu zo lock zau, am ce moat renew zau ni, tu jau utra permane, tu jau mult și conul permane, te jau utra an sodung ma cat tu sârdi car, tu jau utra an taun, kitan nur hatto ma tu hatne ta na mi vastau, tu jau utra an taun, vizmita ma cat da caii, căci ta te da conce, ta ce, tantu avu vei căci na plia. Just mulle chanda tagi aitara desi yonu ya anga bosonu munu au tacha utrant au wel karsin zala tadala tacha utrant au quiz metan to makada kaita adbutan to dakaita dekun wel nastala zaina dekun tacha utrant ami swatta au zala kitle sada mi swatta au kitle sada mi magta au yaka meka kade uleita au sangta au amche amche tain badla je amche sabent badla je amche kutban badla je amche burgyan che jivitan badla je krista cha shikone parmane amche mot amche chinta pa badla je ani te cărcea cătire, am ci cuud, săjiv, yajniza, un taka samarpa, de tasta. Te dala, to, tace sarke am ce te harta. So, itle rau, akir kata, mugdunku, zaina e study, ya, o, ya, ya, ka, title antu, itle matra munni, zuzu, atmik zuzu, te, ami, yem sakkar sangele, te, karnatle bari, saitan amka, te, sa, zusta amca, motind. Alochen, everything begins with a thought. Devacha utrak virodh zalle tasale devacha shikon am kaili te kata ka virodh zalle tasale am ka hadn te swikar karnatle bari to karta so dekho namchi mot ti renew zaundi
देवाक महिमा जावन दी आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत मागणें करया. मोगळा सोम्या, ह्या तुज्या उतरा खातीर तुका अर्घ बाबा. हें शेर करता आसतनाय हांव जाणा म्हजे थंय कितलें उणेंपण आसा, आमचें थंय कितलें उणेंपण आसा, आमी कितलें सोलवता. तरी आमी आशेत हांव सोम्या तुजे राज आमचे थंय चड आनी चड येवच्या खातीर, तुजी खुशी आमचे थंय चड आनी चड जावचे खातीर, आनी तुज्या आपोवण्याक सरी जाल्लें जिवीत आमचें जावचे खातीर. आमी कितले फावटी सोलवता आमच्या दिसपडत्या जिवितांत तूं पळोवन आसा. आमची मोत तुज्या उतरा प्रमाणें, तुज्या आत्म्याच्या प्रेरणा प्रमाणें, शिकोवण्या प्रमाणें, तुज्या आत्म्यान दिवच्या उगडापणा प्रमाणें ती नवी जावंक तुमच साध्य कर. आमचें जिवीत, आमचे संबंद, आमची बिजनेसां, आमी काम करची रीत, आमी तुका तुज्या उतराक मागण्याक वेळ दिवचो रीत, वेळ दिवची रीत, आमी घरांत एकामेका खातीर वेळ दिवची रीत, कुटुंबा खातीर वेळ दिवची रीत, आनी आमचे मदल्या बिजनेस करतल्यांक, काम करतल्यांक, हर एकल्याक शिकपांत आशिल्ल्यांक, आनी विंगड विंगड संगतींनी मेतेर जाल्ल्यांक सम्या सकळांक तुज्या उतरांत हांव तूं उलयताय, सकळां कडेन तूं उलयताय. सम्या आमचें जिवीत तुका मेस्वचें जाव तसलें जावचे खातीर आमकां तूं साध्य कर. सोम्या तुज्या आत्म्याची फळां आमचे फळ आमचें थंय दिसून येवं, खंयसर कितें उणें आसा की थंयसर आमचें थांव आत्म्याचें फळ तें गरजो वदाक सून दिवचें परी. समाधान नातले कडेन समाधान हाडूं, मोग नातले मोग दिवं, संतोश नातले कडेन संतोश हाडूं. सोम्या स्वस्निकाय दिवं आमकां तूं फावो कर. सभेंत तुजें काम जावं दी, आमचें थंय हर एकल्या थंय तुजें काम जावं दी, कुटुंबांत तुजें काम जावं दी, आमच्या शेजारांत तुजें काम जावं दी, दुसऱ्यांक एक साक्ष जावन जिवंक, समाजांत एक साक्ष जावन जिवंक, आनी दुस्मना कडेन झुजोंक, आमचें कितें पुरो हक्क आसा की तें झुजोंक, तुज्या विशांत तुज्या गुणा विशांत आमी झुजोंक, बोक्सूंच्या विशांत आमी झुजोंक. आमी बोक्षिनांतल्यान आमकां बोक्सान मेळना म्हणलें जाणा जावन एकामेकाक बोक्सूंक मोग करूंक सोम्या आमकां तूं चड आनी चड आपोवन व्हर, शिकय, साध्य कर. आमचें आराधन तुका मेस्वचें जावं, सदांच तुवें आशिल्ले प्रयत्न जावं, तुजी महिमा थंयसर आसोंक, तुजें राज आनी खुशी तुजी थंयसर परगट जावंक, आनी थंय थांब सालवासांव वाळोंक दुसऱ्यांक, तुजी महिमा परगट जावंक आमकां चड आनी चड तूं उपयोग कर. ह्या वेळा खातीर तुका अर्घ दिता सोम्या. आमकां हर एकल्याक तूं आशिर्वाद कर, आमचें चॅनल तूं आशिर्वाद कर, आमची स्टडी तूं आशिर्वाद कर, आनी सबारांक तूं थांब आशिर्वाद मेळोंक तूं साध्य कर. आमकां समाधानेन तुज्या तूं धाड, आशिर्वादेन तूं धाड, स्वस्थता आमकां दी. कोणाक आमचे मदें स्वस्थतेची गरज आहा, आपोडण्याची गरज आसा, तुज्या उतराची गरज आसा, तुज्या उतरां मरिफात तूं काम कर सोम्या. तुजो स्पर्श आमकां दी मागता हांव जेजूच्या भोव पवित्र नांवान. आमेन आमेन.